दुसऱ्या स्वातंत्र्याची चळवळ सुरू झाली. पत्रादेवी हुतात्मा स्मारकाकडेन इंडिया अलायन्सान प्रचाराक सुरवात केली. त्या वेळार गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकरान सांगलें, उत्तर गोंयचो लोकसभा उमेदवार ॲडव्होकेट रमाकांत खलबाच्या प्रचाराचो बिगूल पत्रादेवीच्यान वाजलो. भाजपाचो उत्तरेंतलो खासदार जेन्ना पेडण्यां परत प्रचाराक आयलो त्या वेळार ताणें करूंक नाशिल्ल्या कामांच्या प्रस्नांचो शिवर लोकांनी ताचेर केलो आनी तो जाप दिवपाक पावलो ना असो आरोपय अमित पाटकरान केलो. केंद्रीय मंत्री आसूनय ह्या खासदारान 25 वर्सांत कितें केलें तें सांगचें अशें आव्हानय ताणें दिलें. आयकात. नॉर्थ गोवाचे कॅन्डिडेट हांची कॅम्पेन जी आज ह्या हुतात्मा स्मारका वयल्यान जी चालू जाल्या ताचे कारण म्हणल्यार की आज ह्या डिक्टेटोर सरकार जे नरेंद्र मोदीचे सरकार जातून आमचो संविधान धोक्यान आसा, तातून आमचो देश धोक्यान आसा. म्हाका दिसता हे दुसऱ्या स्वतंत्राची चळवळ आयच्यानी सुरू जाता आनी हांव मोठ्या खात्रेन सांगता की नॉर्थ गोवाचे समेस्त वोटर जे गेल्ले 25 वर्सां ह्या मतदारसंघाचे जे खासदार आसात तांणी 25 वर्सां म्हाका दिसता हो नॉर्थ गोवाचो सीट हो फाटल्यान व्हेल्लो आसा. कितलेशे मुद्दे आसात. फाटल्या दिसांनी तुम्ही पळयले जेन्ना ते पेडण्यां आयले तेन्ना जेन्ना तांकां स्थानिक लोकांनी जेन्ना विचारले की तुम्ही एअरपोर्ट बांदलो, तुम्ही हॉस्पिटल बांदले, पण लोकांक गोंयकारांक जेन्ना तुम्ही नोकरी दिवपाक शकना तेन्ना तांच्याकडे उत्तर नाशिल्ले. ते सांगतात की ते सेंट्रल गव्हर्नमेंटांतल्यान जाता. गेल्ली 10 वर्सां गोंयकार CRZाक लागून तळमळटा, पूण खंय तरी आज तो चेन्नई बसून कोण तरी तो प्लॅन तयार करता. ह्या खासदारान मंत्री आसून केले कितें गेल्ली 25 वर्सां. केंद्रीय मंत्री आसून आनी राज्यांत आनी केंद्रात सत्ता आसूनय उत्तरेचो भाजपाचो खासदार कसो निष्क्रिय रावलो तें अमित पाटकरान सांगलें. जाल्यार केंद्रीय मंत्री आसतना ॲडव्होकेट रमाकांत खलबाचे योगदानाचो पाडो एक्टिव्हिस्ट राजेंद्र घाटेन वाचून दाखयलो. आयकात. ज्यो आमच्यो न्हंयो आसात ते वाचोवपाक पावले ना. जो मायनिंगाचो मुद्दो आसा गेल्ली 12 वर्सां हे सरकार फेल जाल्ले आसा मायनिंग चालू करपाक. जी म्हादय गेल्ले 1 वर्स होच खासदार सांगतालो की जर तर आपूण DPR फाटल्यान घेना जाल्यार आपूण रिजायन जातलो म्हणून. पूण हांची पावर मस्तकाक इतली मारिल्ली आसा की तांकां स्वता आपल्या आवयचे म्हादयचे पडलेले ना. सो ह्या फुडल्या एका म्हयन्याच्या कॅम्पेनान आमचो प्रयास आसतलो की आमी प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक वाड्यार, प्रत्येक वोटराकडे आमी पावतले. आयच्यान आमची उत्तर गोंयची कॅम्पेन ही आज ऑफिशियली हांगाच्यान चालू जाता. ताज्या उपरांत आज विविध कार्यक्रम आमच्या कॅन्डिडेटाचे आसात. फाल्यांच्यान प्रत्येक मतदारसंघात प्रत्येक आमचे वर्करांच्यो मिटींग आसात. ताज्या उपरांत 15 आनी 16 तारखेक आमचे नॉमिनेशन फायलिंग आनी ताज्या उपरांत प्रत्येक मतदारसंघात आमच्यो पब्लीक मिटींग जातल्यो. आमचे इन्चार्ज आमदार कार्लोस फरेरा हे प्रत्यक्ष हो कार्यक्रम मॉनिटर करतात. प्रत्येक बूथ लेवल मेरेन, प्रत्येक बूथ कार्यकर्त्या मेरेन आमचो जोडपाचो प्रयास चालू आसा. रिझर्वेशन वुमन रिझर्वेशनचे बिल जे हाडपाचे काम जे केले ते भाई खलबान केले म्हणून भारताचो एक गौरव जावन आसा. आणि 33% बायलांक जे रिझर्वेशन दिवपाचे कार्य केलं ते भाई खलबान केल्ले जावन आसा. ओबीसी रिझर्वेशन 18 कम्युनिटी जे कितें ओबीसी कम्युनिटी दिल्ले आसा रिझर्वेशन ते कोणे केलं? भाई खलबान. अमेंडमेंट इन सिव्हिल प्रोसिजर कोड, नार्कोटिक्स ऍक्ट, मागीर आर्बिट्रेशन ऍक्ट आणि दुसरे ज्युडिशियल रिफॉर्म्स फॉर स्पीडी जस्टिस. आणि तितूनच सगळ्यांक व्हडलो म्हणजे तो कूळ मुणकार जितून हांवें सुद्दां काम केल्लें आसा. पण भाईचे व्हडले कार्य आसा कूळ मुणकार. सगळ्या कूळ मुणकारांक हक्क दिवपाचें कार्य म्हणटा ते भाई खलबान दिल्लें आसा. म्हणून त्या खातीर तुमी वोट करपाची जावन आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार आणि संगीता ओली.